धरणग्रस्त जे लोक आमचे आसात सालावलीचे, जे सालावली सालावली पासून ज्या लोकांक रिहॅबिलिटेट करचे पडले आनी ज्यांनी त्या टायमाक सॅक्रिफायस केलो म्हणटा असो, आनी सॅक्रिफायस तेमी केल्ले कारणान आयज गोंयभर उदक मेळटा, खास करून साउथ गोवा तर सामकेंच. आनी त्या लोकांचे प्रस्न, जे ज्वलंत प्रस्न तेंचे, ते आजुनूय तेंकां जें आश्वासन दिल्लें त्या प्रमाणान सगळें जावंक शकलें ना. आनी जें हेंच म्हाका, हांव जेन्ना गेल्ल्या 17 लिडर ऑपोजिशन जेन्ना जालो तेन्ना ह्याच म्हणजे वाडीच्या लोकांनी खास करून म्हाका उल्लेख करून दिसता, आमचे जो प्रकाश भाऊ तेन्ना आसलो तो आनी बाकी सगळे एकठांय येवन ते म्हाका थंय आपोवन घेतलो. आनी थंय आपोवन घेतलो आनी म्हाका सगळें सविस्तर तेमी म्हणलें, मांडलें की तुवें गोंय राज्याचो विरोधी पक्ष नेते आसा तेन्ना हो तुज्या मतदारसंघाक म्हळ्यार केपें मतदारसंघाक शेजारचो तालुको म्हणजे सांगे मतदारसंघ, तेन्ना हो विशय आमचो घेवचो की इतलीं वर्सां अनेक गव्हर्मेंट येवन गेले, अनेक मिनिस्टर येवन गेले, अनेक CM जावन गेले, पूण आमकां टायम टू टायम आश्वासन दिलां, पूण आश्वासनाच्या पलिकडेन वचोन तें सॉल्व करपाचें काम आजून जालें ना. तेन्ना हो विशय तुवें घेवचो आनी आमकां वो आमकांतल्यान इतलीं वर्सांची जी मागणी आसा ती आमकां आमची एक तुवें दसास लावची म्हळ्यार पूर्ण करची. तेन्ना तांकां आश्वासन दिल्लें, तांकां सगळें जाणून घेतले उपरांत, तेंचे आयकून घेतले उपरांत हांवें पयली स्टडी केली म्हणजे जाणून सगळो पळय विशय सगळो सविस्तर घेतलो. आनी तेजे उपरांत हांवें तेंका म्हणलें की हांव येत्या असेंब्लीक हो प्रस्न हांव मांडटलो आनी सरकारा कडसून ठोस रिप्लाय घेतलो आनी हें काम जो पर्यंत जायना, जो पर्यंत तुमकां न्याय मेळना, जो पर्यंत धरणग्रस्त लोकांचो जो अधिकार तेंका मेळना, तो पर्यंत हो विशय हांव लावन दवरतलो अशें हांवें तेंका उतर दिल्लें. आनी ताजे प्रमाणान हांवें त्या सेशना भितर म्हणजे असेंब्लीक हांवें प्रायवेट रेजोल्युशन मूव केलें, म्हणजे खाजगी ठराव जो आसता तो मूव केलो आनी हांवें ती सविस्तर म्हायती जेन्ना हांवें सरकारा फुडें दवरली की आज पर्यंत ह्या लोकांचे अन्याय जाल्लो आसा, तेन्ना तांकां जे तेंची जी मागणी आसा, जो मालकी हक्क आसा तो आतां तुमी दिवपाक जाय. आनी सविस्तर जें कितें आसा की क्लास म्हणजे क्लास B आसा ते क्लास B वयल्यान क्लास 1 येवप, म्हणजे तांकां मालकी हक्क मेळपाक जाय, ओनरशीप मेळपाक जाय, किंवां इतर तेंचे अनेक मागणी ज्यो आसात, ज्यो तेमी सुरवाती तांकां प्रॉमीस केल्ल्यो त्यो ते आज करप जालें ना, त्यो सविस्तर हांवें थंय मांडप जालें. आनी तेन्ना सरकारा कडेन सरकारांचे म्हाका CM-नी त्या टायमाचे जे मुखेलमंत्री आसले स्वर्गीत मंगलभाई पर्रीकर त्यांनी रिप्लाय दिली, त्या टायमाक मिनिस्टर म्हणून आसले तो विनोद पालेकर तेणी म्हाका रिप्लाय दिली की हो विशय आमी घेवन हो प्रस्न सुटीव करतले. आतां कितें करूं आमी, लोकां बरोबर वयचें पडलां, हांगा बुडोवन मरतले अशें म्हणून आमी उठोवन येयलीं लोकां बरोबर. हांगा यो जाल्यार खंय कितें आसा आमी मागीर खूब बांदली, खूब बांदली, खूब रावली कितलीं वर्सां अशी करून आमी दीस काडले. आनी मागीर चेड्यांनी म्हाका भावा चेड्यांनी हें करून दिलें, घर बांदून दिलें. हय हें न्हू पयलीं एक कपल बांदून दिलें आनी आसा दिलो आमी. आनी हें बांदलें तें मागीर भावा चेड्यांनी. ना आतां तुमकां तुमी जेन्ना कुड्डी साकून हे सायडी जेन्ना आयली आजून पर्यंत तुमकां प्लॉट मेळूं ना, गोवर्मेंटाक आतां तरी तुमी जाणटी जाल्ली आसा, कितें काय सांगपाक सोदता तुमी? आमकां जागो जाय न्हू, जागो जाय, हय जागो जाय. मागीर हांव तर म्हण मेल्ले जात, मागीर चेडे आहा न्हू, चेडे आसा, नातू योग आहा, चेडू योग आहा. त्रास काडल्या तुमी आतां सामकी त्रास. आनी आतां ते पळय आमी ते चेड्यान मागीर बांदून दिलें खंयचे मागीर भावा चेड्या भावा चेड्यांनी. आनी खंय तरी लोकां खातीर तुमी जेन्ना आपली घरदार सोडली तुमी येवन रस्त्यात पडली म्हणल्यार पळोवपी कोण ना इतलीं वर्सां अशें तुजी म्हणणी आसा. हय हय हय. आयज खरें जेन्ना आमी ह्या घरा भितर सरल्या, नांव कितें सांगलें आई तुवें? शेवंती. शेवंती गांवकर. गांवकर गांवकर ह्या घराक जेन्ना आमी भितर सरले गांवकर म्हळ्यार जानोडकर. जानोडकर
परिस्थिती बिकट आसा जेन्ना गोंय गव्हर्मेंटा कडेन आमी मागला की जे हो रिहॅबिलिटेशन जेन्ना कुड्डी साकून लोक ह्या वाठाराक स्थलांतर जाले खंय तरी खरेंच अशी फॅमिली गरीब फॅमिली आसा जी एक जेन्ना हातुणार आसा बरी ना तरी आसतना अशी आसा की आपली जे जमीन मेळूं आपल्या भुरग्यांक हेजे आपली नंतर तरी मालकीचो हक्क मेळूं हे दिसता तुमकां ही जी बायल मनीस आसा हेच जाल्या जमनी खातीर काल तेणी वाट पयली पूण खंयच जमीन तेंच्या नशिबा आयली ना आयज जेन्ना हातुणार आसा तरी आसतना एक आशा आसा गव्हर्मेंटा कडेन की आमची जमीन आमकां गव्हर्मेंटान दिवची जाय जी आमी घरां कुड्डी गांवां सावन लोकां खातीर ह्या धरणा खातीर सोडिल्ली आसा खंय तरी आयज गरज आसा हे जे घरां रावता हे तेका तेजी भावाची कोणे बांदून दिला तुमचें नांव कितें समती रामचंद्र किती परिस्थिती सध्याक तुमचेर आयिल्ली आसा जेन्ना ह्या घरांनी तुमी रावता पयलां आमी घरां भितरूय पयलां की परिस्थिती खूब बिकट आसा संडास ना अशे टायमार किती गव्हर्मेंटा कडेन सांगपाक सोदता तुमी गव्हर्मेंटा कडेन सांगपाक सोदता म्हणल्यार सद्या आमकां रावपाक बुडीत कद्या यो हांगा येयली पूण आमकां जागो ना न्हू स्वता भुरगीबाळां आतां सत्तेन रावता म्हणल्यार जागो ना बेश्टे आतां ही घरां आमी ती इल्ल्यो झोपडी बांदल्या आनी रावल्या गव्हर्मेंटा कडेन आवाज उठयलो ना तुमी उठयलो कितले फावटी आमी सांगला जागो दितले बरोवन हे दी ते दी करता पूण आमकां आजून तरी आमगे पास जावन तुमी स्वता कितें पास जावन आमकां कितें दाखयता म्हणल्यार आमचे कडेन कांय ना हांव जेन्ना तुमच्या घरां भितर सरलो एक चली उलयली की संडासा वचपाक सुद्दां आमकां प्रोब्लम जाता कितें हे भानगडी कितें आसा गव्हर्मेंटान तुमकां टॉयलेटी दिवं ना हांगा ना आमकां दिवं ना इंदिगर पळय आसा न्हू त्या लोकांक आमकां दिल ना मेळना म्हणपाक लागलें बेश्टी स्वता लोकांक पळय तशें 100 मिटर जागो मेळ्ळें न्हू तेंकां दिल्या स्वता तेंगे घरां दोन पास जालेले फाटी तेंकां मेळटा पूण आमकां मेळना तशें करून तुमी पयशे फारीक करचे पडटा म्हणपाक 2,500 कोण 5,000 तुमकां टॉयलेट सांडना जाय जाल्यार ते सुद्दां फारीक करून आमी सगळीं दिली म्हणून मेळपा टायमार ते पास जावन येयले ना म्हणटा आमकां आजून ते आमकां संडास मेळना आनी त्या भुरगीबाळां खंय रावता म्हळ्यार सत्ते तो जागो ना गव्हर्मेंटा हितून आमी इन घरां आहात तितलीं आनी तितून त्या भुरग्यांनी आतां येवटेन तेवटेन त्रास करून कितें जाल्यार इल्लेशें चुट्टा आसलें ती आतां नळे घालून केल्या आनी आजुनूच त्रास काडटा आतां तुमी कुड्डे साकून हांगा आयली बुडीत खात्या तुमची जमनी गेली पूण स्वताची जेन्ना घर ना तेन्ना संडासा खातीर सुद्दां त्रास हे फॅमिलीक आसा अशी तुमची म्हणणी आसा हय सामकें तें संडासा लागून तर सामकें आनी घरांक लागून पालसांकडे उठ म्हणले जाल्यार भुरगीबाळां खंय वयतली आमी एक जाणटी आसले मरतली वयतली भुरगीबाळां ना कित्या फाटल्यान स्टुडंट्स म्हणटा ईशा जानोडकर एक 11वेची भुरगीं आमची समोर आसा मुद्दो जेन्ना गव्हर्मेंटान ह्या फॅमिलीक त्रास केल्ले आसा हे एक भुरगीं आसा जे ग्रिव्हन्सीस आसा तेजे म्हणण्या प्रमाणे सांगता ते टॉयलेट आमच्या घरांत आसा अशें चलयांनी जेन्ना गव्हर्मेंटान ह्या फॅमिलीक कुड्डी साकून हांगा शेफल केल्या जमीन स्वताची मालकीच्या हक्काची ना अशी टायमार ह्या चलयांनी करप म्हणजे करप कितें असो क्वेशन हे जे स्टुडंट्स आसा आमच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटाक कितें प्रॉब्लम जाता तुमकां टॉयलेटी आसत बरोबर पयस आसपा पडटा आनी टॉयलेटी आसून सकाळची टायम जाता पयस येतरी टॉयलेटी मेन मुद्दो टॉयलेटीचो हय गव्हर्मेंटा तुमची आई सांगताली की आमी प्रत्येक फाटी सांगले टॉयलेटी मेळूं ना तुमची गव्हर्मेंटा कितें सांगपाचे आसा टॉयलेटी बद्दल तरी शिक्षणाचे सोडच टॉयलेट जाय हय सो ही जेन्ना भुरगीं लत्ता केन्ना टॉयलेटीची बाबतीक उलयतली म्हणल्यार लज आयली कित्याक जेन्ना पूण इंटरनल जेन्ना घराची स्टोरी परिस्थिती आसा ह्या लोकांची मुद्दे आसा घर ना ती ना निदान तेंकां स्वताची टॉयलेट तरी गव्हर्मेंटान दिवची हेच म्हणणें आसा तुमची म्हणणी कितें आसा आमकां तशें टॉयलेट जाय टॉयलेट जाय भुरगीं आतां वाडले हा खंय भायर वयत म्हणल्यार बेश्टी भयश दिसता घर मेळपाचें आसता तर पयसूच आसा आनी टॉयलेटूय मेळपा टॉयलेट जाय प्रत्येक फाटी जी ग्राउंड रियलिटी आसा लोकांची आमी तुमच्या समोर घेऊन आयल्यात आणि असाच जो मुद्दो लोकांनी 40 वर्सां पहिली आपली घरदार सोडली खंय तरी गव्हर्मेंटान सांगले तुमकां आमी जमीन दितले जागे दितले सेटल जावपाक काम दितले अशी टायमार ह्या लोकांनी घर सोडली कुड्डेचो गांव सोडलो लोकां खातीर लोकांक उदक दिवपा खातीर आयज जेन्ना परिस्थिती 40 वर्सां जाली आयज हांव ह्या घरा कडेन आसा हे कोणाले घर जी बायल स्वताची घर सोडून आयली आनी आपणाक स्वताची जमनीक घर बांदपाक तिका अधिकार ना जालो खंय तरी लोकांची भाड्या घरांक रावता आनी अशी टायमार जेन्ना आयज 70 वर्सांची ही बायल हातुणार आसा तेजे सायडीच्यान आनी एक विडो बायल आसा ती म्हणटा आमकां गव्हर्मेंटान जमीन दिता म्हण सांगली 40 वर्सां वाट पयली घोव हे बायलेचो ना आनी आयज जेन्ना मुद्दे काळ गेलो लोकांनी ज्यो डब्बल थोड्या कडेन प्लॉट आसा आनी थोड्यांची फॅमिली कडेन एकी जो प्लॉट जाय जो घर 400 मिटराची जे जाग जाय घर बांदपाक तोय ह्या फॅमिली कडेन नशिबान ना कित्याक लागून ना खंय तरी गव्हर्मेंटाचो डबल स्टँड आसा
पॉलिटिक्स चलना का क्या हा मुद्याचर आज जेना हा फेमिली कडे उलयली भुरगी बाळा व्हड झाले आसा गवर्नमेंट आज म्हणता पहिले जे प्रत्येक मनशा सांगता तुम्ही टॉयलेट खंय घरांक तुमचे घरांकच करपाक जाय कित्याक बुरशीपणा नाका जाल्यार हे फेमिलीक जेन्ना कुड्डेचो गांव सोडलो स्वताचे घर सोडले आनी खंय तरी दुसऱ्याच्या जाग्यावर बसले आलो कित्याक गव्हर्नमेंटाचे फेलियर जमीन दिवपाक गव्हर्नमेंटा कडेन जागी ना जाल्यार जेन्ना सकाळचे ह्या फेमिलीक लॅटरिंग करपाक जाय भुरगीं आसा चली भुरगीं वाडलेली आसा ह्या टायमार गव्हर्नमेंटाची जी ऑथॉरिटी आसा हांकां संडास बांदपाक परमिशन दिल्या जाल्यार कसलो न्याय जेन्ना आमी न्यायाची बद्दल उलयतले लोकां खातीर घरदार सोडली पण जेन्ना स्वताक जेन्ना गरजू जाय जाल्यार गव्हर्नमेंट हेंचेर बडी मारता जाल्यार आयज चिंतपाक जाय गव्हर्नमेंटान ज्यो धरणग्रस्त फॅमिली आसा 89 फॅमिली आसा हे फॅमिली भितर हे दोन फॅमिली म्हाजे फाटल्यान उबी आसा आयज खंय तरी काळाची गरज आसा हांकां हेंची जमीन दिवपाक जाय कित्याक लॅटरिंग करपाक तरी ह्या लोकांक स्वताचो जागो मेळटलो कित्याक मागीर तुवें तो विशय फुडें तितलो मागीर सुटू जावंक शकलो ना त्या टायमार तेमी सुरवात केली ना अशी सुरवात केली पूण जेन्ना आतां हांव उपमुख्यमंत्री जालो म्हणजे सरकाराचो एक घटक जाल्ले कारणान जेन्ना हो विशय आतां तरी निदान कित्याक पयलीं आमी डिमांड करी मागीर आतां सरकारा भितर हांव आसा म्हणटकच हो खंय तरी पूर्ण जावंक जाय हेका त्या लोकांचो जो प्रस्न आसा तो ज्वलंत आसा इतली वर्सांचो मागणी आनी ताका लागून पर मिटींग जी एक आमी पयली तिणी दोनी मिनिस्टरांक फोन केले आमचे WRD मिनिस्टर फिलीप न्यारी तशेंच आमचे रेवेन्यू मिनिस्टर भाई जेनिफर मुनसरात तांकां आपयलें लोकल MLA प्रसादाक हें केलें आनी ते मिटींग आपयली आनी मिटींग घेवन मागीर ते मिटींगेंत सविस्तर चर्चा आमी केली जे मिटींगे भितर बाकीचे कलेक्टर आपयले आमी WRDचे चीफ इंजिनियर बाकीचे अधिकारी आपयले आनी सविस्तर थंय चर्चा जाली त्या तेन्ना हांवें तांकां परत याद करून दिली की जेन्ना पयलींचे मुख्यमंत्री आनी जेन्ना WRD मिनिस्टर आसले आनी रेवेन्यू मिनिस्टर आसले तेंचे कडेन हांवें फॉलोअप करपाक सुरवात केल्ली आनी आतां तर आमी सगळे कलीग हे नात्यान बरोबर आसात तेन्ना हो विशय जो आसा तो आमी प्राधान्य हेका दिवंक जाय आनी हें काम करपाक जाय आनी प्रामुख्यान हांवें तांकां त्या दिसा मिटींगेक हांवें इन्सिस्ट हेंच केलें की प्रस्न खूब आसात जी तांकां आश्वासनां दिल्लीं ती खूब एका म्हणजे जे जे कितें तांकां प्ले ग्रावंड जावं हेल्थ सेंटर जावं की स्कूल जावं किंवां जे जे कितें गरज आसा तितलें दितली म्हूण त्या टायमार सांगलें पूण ते तितलेय प्रश्न आजून कांय जर चिल्लर सोडीत जाल्यार बाकी सगळें तशें तशें आसा आजून कंप्लीट जालें ना पूण सगळेंच जेन्ना आमी एक बरोबर आतां जर दी म्हणलें किंवां ताबडतोब हें म्हणलें तें शक्य ना म्हणजे आतां एकच तेंचे त्या दिसा हांवें म्हणलें की निदान तेंची चडांत चड मोठी मागणी जी आसा ती क्लास 2 क्लास 1 म्हणल्यारच जे बी तूं आसा ते एचेर येवप मालकी हक्क मेळप कित्याक आतां तेंचे कशें आसा की ते आदर कॉलमा भितर आसात आनी मेन जे ओनर आसात ते आजुनूय इरिगेशन म्हणजे WRD आसात जेन्ना हांकां क्लास 2 क्लास 1 जेन्ना येतले तेन्ना तांकां जे गव्हर्मेंटाचें नांव जें आसा तें वचोन मेन कॉलमा भितर हेंचें नांव येतलें जे धरणग्रस्त लोकांचें नांव येतलें मागीर तांकां मालकी हक्क मेळटले हे हांवें त्या दिसा मिटींगे हांवें इन्सिस्ट केलें हेजी म्हळ्यार पयली ही सुरवात करून या हेजी म्हळ्यार सुरवात पयली करून हो डिमार्केशन करून तांकां तांकां प्लॉट जे दिल्ले आसा जे एग्रिकल्चरचे प्लॉट दिल्ले आसा तांकां रोवपाक म्हणून 10,000 प्रत्येक मनशाक दिल्ले आसा ताजे भायर 400 स्क्वेअर मिटर घरांत दिल्ले आसा अशें वेगळे अनेक हें आसा तांकां की कांय 643 लोकांक जी सोळी तकले आवट ऑफ 643 ताजे भायर 72 लोक अशे आसात तांकां आजून मेळ्ळी ना कांय मिसींग आनीक फॅमिली आसात पण सगळ्यांचो विचार करून तांकां एक पयली क्लास 12 क्लास 1 हाडचे जेणे करून एक मोठ्यांतलें मोठें काम जातलें दुसरें जेन्ना अशी चर्चा जाली की समजा हेज्या पयली सुद्दां कांय लोकांनी क्लास 12 क्लास 1 करून घेतलें कांय लोकांनी आपलें स्वता म्हणजे फॉलोअप करून करून घेतलें पूण मेजॉरिटी लोकांचे उरलेलें आसा मदींच कलेक्टरांनी बी अशी क्वेरीज पयलीं काडप जाल्ल्यो की तुमचे भितर कितें डिस्प्यूट आसा की फॅमिली जी आतां कितें आसा जेंकां ही आतां 40-50 वर्सां पयलीं खबर 72 म्हळ्यार 48 वर्सां जालीं आतां 48 वर्सांची हें म्हणटकीच ज्या मनशाक तेमी जी जमीन दिल्ली 10,000 square meter जमीन जेन्ना रोवपाक दिल्ली तेजी आज फॅमिली वाडलेली आसा एक दोन चले आसा चल्याचे मागीर तेंचे आनीक तेंकां नातू जाले पण फॅमिली वाडलेली आसा कांय कडेन तेंचे आतां डिस्प्यूट आसपाक शकता पूण मदींच अशें जाल्लें की रेवेन्यू डिपार्टमेंटांनी की हो डिस्प्यूट जे आसा तुमचे भितर ती पयली सॉल्व करा आनी मागीर तुमी येया अशें म्हणलें तर आमी मागीर क्लास 12 क्लास 1 हांवें तांकां सांगपाचो एकच प्रयत्न केलो की ही डिस्प्यूट तेंची फॅमिली वाडले कारणान जाल्ली आसा ती जर तुमी आतां जर पयली सॉल्व करून घेवन ये म्हणलें जाल्यार आनीकय कळावं लागतलो
ती तेंची इंटरनल तेंचे डिस्प्यूट आहा ते सॉल्व करतले पण आमी कशें करपाक जाय रेवेन्यू डिपार्टमेंटान कितें करपाक जाय जेंच्या जेजे नांवाचेर इनिशियली पयली जे 10,000 अलॉट केल्ली तेज्या नांवाचेर क्लास 12 वयल्यान क्लास 1 हाडप म्हणटकीर तेंकां मालकी हक्क मेळो न्ही जे सरकाराचें नांव आसा ते हें वचोन तेंचें नांव मेन कॉलमा भितर येवनी ते मालकी हक्क तेंकां मेळो न्ही मागीर तेंचे भितर जे फॅमिली वाडलेली आसले कारणान जर तेंकां तेंचे भितर कितें कितें आसलें जाल्यार तें सॉल्व करून घेतलें पूण तें पयलीं सॉल्व करा आनी मागीर जर तुमी हें करता क्लास 12 वयल्यान क्लास 1 येतलें म्हणून आनीक कळाव जातलो म्हणटकीर हें इन्सिस्ट केल्लें की पयलीं ज्या नांवाचेर तुमी अलॉट केल्ली आसा त्याच नांवाचेर तेंकां मालकी हक्क पयलीं दिया आनी तेजे प्रमाणे आयज कामाक सुरवात जाल्ली आसा कित्याक आमकां दोनूय मिनिस्टर जे आसात ते म्हजे सामके लागींचे कलीग जेन्ना आमी दोनूय मिनिस्टर आनी हांव म्हणटा असो पयलीं आमी जेन्ना आमी पयलीं जेन्ना हांवें जेन्ना उल्लेख केलो लिडर ऑपोजिशन आसतना म्हणलें तेन्ना हे सगळे जाण आमी काँग्रेसी आसले आनी जेन्ना आमी काँग्रेसींतल्यान 10 जाणांनी जेन्ना प्रवेश केलो भाजपाक तेतूं भितर हे दोनूय मिनिस्टर जे आसात ते म्हजे बरोबरच ते काँग्रेसींतले भाजपा भितर आयिल्ले म्हणजे आमचे सामके लागींचें अंडरस्टँडींग आसा लागींचे कलीग बाकी सुद्दां बाकी मिनिस्टरा बरोबर सुद्दां आमचे कोणा बरोबर कांय वायट ना सगळ्यांचे बऱ्यापैकी आसा पूण हे तर म्हजे बरोबर थंय साकून हांगा येयल्ले म्हणजे ताबडतोब तेंकां घेवन मिटींग घेतली मिटींग जाली आनी दोनूय मिनिस्टर जे आसात ते बरे पॉझिटिव्ह विचाराचे WRD मिनिस्टर जे आसात त्यांनी स्वता भरपूर पयली म्हणजे WRD मिनिस्टर म्हणून काम केल्लें आसा तेका म्हायती आसा दुसरी आमची बाय जेनिफर आसा ती मिनिस्टर जरी नवी आसली जाल्यार तेका काम करपाची इच्छा आसा म्हणटकीर एक बरी आमची अंडरस्टँडींग आसली कारणान हांवें तेंकां अशें म्हणलें की हे ताबडतोब म्हळ्यार तुमी ह्या कामाक सुरवात जावपाक जाय की आज पर्यंत प्रत्येकांनी दिली आश्वासनां पूण करप जालें ना पूण आयज प्रत्यक्षान आमकां करपाक जाय करून दाखोवपाक जाय आमी तेंकां मालकी हक्क खंय तरी मेळपाक जाय आनी तेका लागून तिणी तेन्ना म्हणलें की आपूण कलेक्टरा कडेन मिटींग घेवन जाता तितली चडान चड सर्वेर घालून रोखडेच 8-10 दिसां भितर आमी काम चालू करुया अशें त्या त्या मिटींगेक थारलेलें आनी त्या प्रमाणे रविंद्र मिनिस्टरांनी टीम धाडून ती कामाक सुरवात जाली पूण हांवें मुद्दम इन्सिस्ट त्या दिसा हेंच केल्लें कित्याक सगळ्याच कामां जर आमी म्हणलें एक बरोबर जावचें ना म्हणजे एका पाठोपाठ एक जावनी पूण पयलीं काम घेता आसतना तेंकां मालकी हक्क पयलीं दिवया तेंकां जर मालकी हक्क जर मेळ्ळी जाल्यार तेंकां बाबा आपली जमीन खंय तरी फाल्यां तरी आपली जमीन म्हणून ते कितें फुडें करपाक शकतात हांकां खंय तरी टांगती तलवारशी रोयतात ते पुणून जमीन आसा सरकाराच्या नांवाचेर म्हणून हें खंय तरी तेंकां हें म्हणून हें खंय तरी जावन तेंकां मालकी हक्क मेळपाक जाय हेकाय प्राधान्य तेणी दिल्लें आनी त्या प्रमाणे काम इतलें सांगपाचें आसा की ह्यो 89 फॅमिली आसा ते पयलीं कितले खंयचे तरी कारणां लागून मिसींग उरल्यो तेंकां ते गोवोरमेंटाचे प्लॉट मेळना कांयच मेळना 40 वर्सां जालीं ती फॅमिली एप्लाय करीत आसा आपणा प्लॉट दिचो प्लॉट दिचो आयज मेरेन तेंचेर अन्याय जायत आसा सो म्हजी गोवोरमेंटा लागीं इतलेंच रिक्वेस्ट वाड्यांत लुगार ना म्हूण ना जायतो लुगार आसा लोकांनी एक्वायर केला आसा ओपन स्पेस गोवोरमेंटान जाता तितले बेगीन ते सर्वे करची ओपन स्पेस खंयचे आसा ती नोट करची आनी हे 89 फॅमिली आसा तेंकां जाता तितले बेगीन 400 मिटर तशें 10,000 स्क्वेर मिटर शेत रोवपाक जाग दिचो प्लस तेंकां इतले वर्सांच्या तेंकां कांयच मेळना ती जायती सफर जाल्ली आसा सो तेंकां कितें तरी कॉम्पेन्सेशन दिचें 40 वर्सांचे इतलीच म्हजी गोवोरमेंटा लागीं मागणी आसा हय आमकां अजून प्लॉट मेळनाय आमी कुड्डी रावता म्हळ्यार आमी कुड्डी सगळें बुडलो आसा आमकां अजून कांय तेणी प्लॉट दिलो ना आमी 89 फॅमिली लिस्टा मदीं आहाय तर आमगे एक मागणी की आमकां त्या 89 फॅमिली भितर आमकां जे मनीस आहाय 89 फॅमिली तेंकां प्लॉट इश्यू करचे तेंकां आज पासून तेंची चवकशी केली ना जायते आमदार येयले मिनिस्टर येयले गेले ते असोसिएशन दीत रावताय की तुमगे हे अरेंजमेंट आमी प्लॉटा बद्दल करतलो म्हूण आज पासून कांय केलें ना म्हगे एक मागणी हें आसा की आमकां 89 फॅमिली तेणी हे प्लॉट इश्यू करचे खंय तरी जायते हांव डिपार्टमेंटान काम केल्लो मनीस हांव आतां रिटायर जालो आसा म्हाका सगळें एक्सपिरियन्स आसा खंय खंय प्लॉट कोणा इश्यू केल्याय आनी खंय खंय कोणा केले नाय कोणाक डबल प्लॉट मेळ्ळ्याय ते हें करून हाताय तेन्ना आमची एकूच मागणी 89 फॅमिली तेणी हे प्लॉट इश्यू करचे इतलें म्हगे मागणी सांगपा कोणाक मेळना तेंकां तेंकां दिवचें म्हणून